नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुंबई जावपी आंतरराष्ट्रीय ऑलिंपिक समितीचे 141व्या सत्राचे आयज करता उक्तावण. केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर जातात वांटेकार. संवसारभरातले खेळामळावेले प्रतिनिधी वांटेकार. नवी दिल्लीच्या यशोभूमीत भारताचे G20 यजमानकेत संसदीय पीठासीन अधिकाऱ्यांच्या P20 परिषदेचो समारोप. परिषदेत जोड निवेदन घेतले मानून. इस्रायलात शिरकल्ल्या भारतीयांक मायदेशात परत हाडपा खातीर भारताचे ऑपरेशन अजय सुरू. 235 भारतीयांक घेवन दुसरे चार्टर विमान नवी दिल्लीत. भारत श्रीलंके मजगती जलद गती फेरी सेवा. 150 प्रवाशांक व्हरपाची ताक. दोनूय देशांमदी संबंध घटमूट करपी महिलाचो फातर. प्रधानमंत्री उलयले. भारताचे G20 यजमानकेत मोरोक्कोत जाल्ल्या अर्थमंत्री आणि केंद्रीय बँक गव्हर्नरांच्या गटाच्या बसकेत क्रिप्टो चलनाच्या नियमनाविशीं दिशादर्शक आराखडो मंजूर. आणि ICC संवसारीक एका दिसाचे क्रिकेट वस्तादपण सर्तीत आयज भारत आणि पाकिस्ताना मजगती जाता खेळ. पहिली फलंदाजी करून पाकिस्तानान भारता मुखार दवरला 192 धांवड्यांची मोख. आता खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज आंतरराष्ट्रीय ऑलिंपिक समितीचे मुंबई जिओ वर्ल्ड सेंटरात जावपी 141व्या सत्राचे उक्तावण करतात. हे बसकेत IOCचे अध्यक्ष थॉमस बाक तशेंच IOCचे खेळामळावेले मानेस्त वांगडी, भारतीय ऑलिंपिक संघटना तशेंच संवसारांतल्या हेर खेळां महासंघाचे प्रतिनिधी वांगडी वांटेकार जाल्यात. हे बसकेत ऑलिंपिक खेळाच्या फुडाराविशीं महत्वपूर्ण निर्णय जातात. आता क्रिकेट खेळाचो ऑलिंपिक सर्तीत आस्पाव जाता. भारत खेळामळार दर्जात्मक सुदाराक एकार एक पावलां मारता. आंतरराष्ट्रीय सर्तींनी भारताचे पदकांचो वाडटो आंकडो ह्या मळार भारताची वाडटी उत्कृश्टता दाखयता अशें केंद्रीय खेळां आनी युवा वेव्हार मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर उलयले. नेशनल ओलंपिक कमेटी का सेशन भारत में मुंबई में हो रहा है और आज शाम को देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी IOC के सेशन में आएंगे. 141st सेशन है और मैं यही कहना चाहता हूं, जो भारत के बढ़ते कदम खेलों में है और भारत सरकार का जिस तरह से खेलों के प्रति योगदान रहा है, खेलों के जगत में बहुत तेज़ी के साथ इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं, मेडल्स की टैली बढ़ रही है और भारत नई ऊंचाइयों पर जाने के लिए नए आयोजन के लिए भी तैयार दिखता है. नवी दिल्लीच्या यशोभूमीत भारताचे G20 यजमानकेत संसदीय पीठासीन अधिकाऱ्यांच्या P20 परिषदेचो आयज समारोप जालो. काल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी परिषदेचे उक्तावण केल्ले. भारताचे लोकसभेचे सभापती ओम बिर्ला हांणी P20 परिषदेची यजमानकी ब्राझीलाच्या समपदस्थ पीठासीन अधिकाऱ्यांच्या स्वाधीन केली. P20 सभापतींच्या परिषदेत जोड निवेदन मानून घेतला. हे विशीं सभापती बिर्ला हांणी खोस उक्तायली. P20 संसदांची कटिबद्धता हातूंतल्यान स्पश्ट जाता. फुडाराक उपरासपी समस्यांविशीं मार्ग काडूंक संसदीय फुडाऱ्यांनी एकठांय वावरप म्हत्वाचे अशें बिर्ला हे वेळार उलयले. हम संघर्षों और विवादों के शांतिपूर्ण समाधान का समर्थन करते हुए अंतर्राष्ट्रीय शांति, समृद्धि और सद्भाव को बढ़ावा देने के लिए उत्प्रेरक रूप में प्रासंगिक मंचों पर संसदीय राजनीति और परस्पर संवाद जारी रखेंगे. हम आने वाले समय में अपने पूर्ण एजेंडा और अपनी साझी प्रतिबद्धताओं को P20, G20 और उससे भी आगे बढ़ने के संकल्प को पुनः दोहराते हैं. इस्रायलात शिरकल्ल्या भारतीयांक मायदेशात परत हाडपा खातीर भारतान ऑपरेशन अजय सुरू केला.
हे मोहिमेसकयल आयज 235 भारतीयांक घेवन दुसरे चार्टर विमान नवी दिल्लीत पावले. 212 भारतीयांक घेवन काल पयले विमान देंविल्ले. इस्रायलांतल्या भारतीयांक येवकार दिवपाक दिल्ली विमानतळाचेर केंद्रीय राज्यमंत्री डॉ. राजकुमार रंजन सिंग हाजीर आशिल्ले. इसी फ्लाइट में 235 Indian citizens, of which 2 are infant, and about 135 are students who are doing research and in the field of agri-tech mostly, and there are about 7 states. The maximum is from West Bengal, Kerala, Tamil Nadu, and Uttar Pradesh, and like that. So we are facilitating to the carry back to or coming back to India. So we are still planning to receive them, and we are providing that facility. इस्रायलात सुमार 18,000 भारतीय आसात. तातूंत चडशा घरगुती वावुरपी भारतीय आणि विद्यार्थी आसात. राती दिल्लीत पावल्यात. तातूंत 7 राज्यांतले भारतीय आसात. तातूंत 135 विद्यार्थी आसात. चडशे भारतीय अस्तंत बंगाल, उत्तर प्रदेश, तामिळनाडू आणि केरळाचे आसात. We have about 18,000 Indian citizens are there, of which about 8,000 they requested for this. So out of that, 2 flight has already there. Another subsequent flights are also we are preparing. भारताच्या ऑपरेशन अजय सकयल इस्रायलात शिरकल्ले भारतीय एक एक करून भारतात येवंक सुरू जाल्यात. इस्रायल आणि गाझा पट्टीत सध्या इस्रायली सेना आणि हमासमदी संघर्ष चल्ला. हे संघर्षाच्या परिस्थितींतल्यान भायर काडपाक भारत सरकार, विदेश वेव्हार मंत्रालय आणि इस्रायलांतल्या भारतीय दूतावासान केल्ले ताकतिकेचे यत्न आणि व्यवस्थापनाचेर प्रवासी भारतीयांनी खोस उक्तायल्या. तशेंच भारत सरकाराचे उपकार मानल्यात. इट वॉज अ ग्रेट ऑपरेशन, बहुत अच्छा ऑपरेशन था और हम अपनी शुक्रिया ज्ञापन करना चाहते हैं भारत सरकार को और असम सरकार को कि उन्होंने दे हैव टेकन केयर ऑफ अस और वो आए हैं यहाँ और वो लेके आए हमको इंडिया तक. हम लोग जेरूसलम में रहते थे जो बीचों बीच है इजराइल का. तो दक्षिण और उत्तर में जंग ज़्यादा था, हमारे यहाँ जंग ज़्यादा नहीं था. 3-4 दिन के लिए सायरन बजा था. हम बॉम्ब शेल्टर गए थे पर 3-4 दिन बाद सिचुएशन नॉर्मल हो गया था जेरूसलम में. पर फिर भी ताकि हम ज़्यादा रिस्क ना ले तो हम लोग ने वापस आने का ठान लिया. Situation was a bit like uncertain over there. We were staying in Rehovot. There it was considered safe, but we don't know like when the situation will turn. By the time we reached airport, there was a rocket like that landed in Rehovot, and one person was injured. So we were a bit tensed. But after reaching airport, everything was taken care by embassy. Like all arrangements were done. And compared to other countries, I think India, they managed to get us like with like everything going smooth. So it was very easy to come back, and everybody from Indian embassy, they helped us a lot. भारत आणि श्रीलंके मजगती जलदगती फेरी सेवा सुरू झाल्या. तामिळनाडूच्या नागपट्टणम बंदरावेल्यान केंद्रीय बंदर आणि जहाज उद्देग मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांणी ह्या फेरी सेवेक बावटो दाखयलो. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांची व्हर्च्युअल हाजिरी आशिल्ली. भारताचे नागपट्टणम आणि श्रीलंकेच्या कांकेसंतुराय बंदरा मजगती ही जलदगती फेरी सेवा चलतली. 150 प्रवासी बरोबर प्रवास करूंक शकतले. या फेरी सेवे खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दोनूय देशांच्या लोकांक परबी भेटयली. दोनूय देशांमदी संबंध घटमूट करपी हो एक मैलाचो फातर अशें प्रधानमंत्र्यांनी व्हिडिओ संदेशात म्हळां. भारत आणि श्रीलंके मजगती पोन्ने सांस्कृतिक संबंध आसात. नवे जलदगती फेरी सेवेन हे संबंधाक व्यापार व्यवसायाक तशेंच पर्यटनाक आनीक नेट मेळटलो अशें केंद्रीय मंत्री सर्वानंद सोनोवाल हांणी सांगले. India and Sri Lanka have a long and rich history of cultural ties. The ferry service between India and Sri Lanka is a reflection of the same. Ferry services have traditionally been an important source of connectivity between the two countries, thereby facilitating movement of people, trade and goods for centuries.
G20 अर्थमंत्री आणि केंद्रीय बँक गव्हर्नरांचो गट म्हळ्यार FMCBGS गटाची बसका मोरोकोत माराकेश शारांत निकतीच जाली. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी बसकेची यजमानकी चलयली. क्रिप्टो चलनाच्या नियमनाचे नजरेन फुडाराचो दिशादर्शक आराखडो हे बसकेत मानून घेतलो. MDB म्हळ्यार बहुराष्ट्रीय उदरगत बँकांचे सबळीकरणाचेर ह्या बसकेत चर्चा जाली. MDBच्या सबळीकरणाविशीं G20 देशांनी घेतिल्ल्या थारावाचेर FMCBGS बसकेत शिक्को मारला. क्रिप्टो चलनाचेर नियमन व्यवस्था उबी करपा बरोबर वैश्वीक पावंड्यार रीण व्यवस्थापन, फुडारांच्या शारांचो विकास अशे G20 थारावाचे विशयूय ह्या बसकेत चर्चेत आयले. भारतीय रिझर्व्ह बँकेचे गव्हर्नर शक्तिकांत दास हे बसकेत वांटेकार जाल्ले. बसकेत चर्चा जाल्ल्या विशयांची अर्थमंत्री सीतारामन हांणी मोरोकोत खबराकारांच्या परिशदेत म्हायती दिली. During India's presidency year, the G20, particularly the finance track, saw key achievements in several areas, including strengthening the MDBs to address shared global challenges of the 21st century, advancing financial inclusion and productivity gains through digital public infrastructure, crypto assets agenda, managing global debt vulnerability, and also financing cities of tomorrow. Enhancing tax transparency and capacity building, as well as advancing the work of the two-pillar solution for addressing the tax challenges arising from digitalization of the world economy, mobilizing climate finance and enabling finance for sustainable development goals. So I would put it that these were the agenda points on which there has been exhaustive discussion among the members. आणि आता खबरापत्रात घेऊया एक लहानसो विसव. I've always had pets since childhood, which changed my life completely. But I never had a pet, not even a fish. You know you're lucky if you have dog's hair on your coat. For many people, pet is like a family. In this show, we talk about human-pet bonding, love and compassion for animals, and much more. It just warms my heart to be around them all the time. In fact, I'm warmed up with the idea of adopting one. Who knows? After watching this show, you might too. Don't forget to catch us live on your favorite show. Best friend forever. Best friend forever. Best friend forever. विसवा उपरांत येवकार वचूयात मुखावेल्या खबरांकडेन. काँग्रेस फक्त भ्रष्टाचाराची खात्री दिवंक शकता. बनवेगिरीचे राजकारण, फटीच्यो गॅरंटी आणि भ्रष्टाचार इतलेच काँग्रेसीक जमता. बंगळुरूत आयकर खात्यान घाल्ल्या धाडींनी काँग्रेसी कडेन संबंध आशिल्लो कंत्राटदार अंबिका पथी हाच्या नात्यांतल्या लोकां कडेन 42 कोटीची बेहिशेबी मालमत्ता सांपडली. अशा आनीकूय केशी उक्ताडार येवपाच्यो आसात अशी टिका भाजपाचे फुडारी आणि केंद्रीय मंत्री राजीव चंद्रशेखर हांणी केल्या. DK शिवकुमार और सिद्धरामैया एक हाथ में कह ही रहे थे और एडमिट भी कर रहे थे कि अपने गारंटीज के फाइनेंसिंग के लिए उनके पास पैसा नहीं है, डेवलपमेंट के लिए पैसा नहीं है. उन्होंने खुद कहा. यही से अंबिकापति के घर से कल ये अंबिकापति के भाई कांग्रेस में हैं, ब्रदर इन लॉ कांग्रेस में हैं, पिताजी कांग्रेस के MLA रहे हैं, ब्रदर इन लॉ कांग्रेस के MLA रहे हैं. उनके घर से कल 42 करोड़ पैसा निकला है. और अगर कांग्रेस के पास कोई गारंटी है, यही एक गारंटी है कि कांग्रेस गारंटी ऑफ करप्शन.
कोकण रेल्वे ही मधु दंडवते हांची देण. ते केंद्रीय अर्थमंत्री असताना आर्थीक नजरेन कमकुवत जाल्ल्या सहकारी संस्थांक दंडवते हांणी संजीवनी दिली. तांच्या उपरांत कोकणाच्या उदरगती कडेन तितले लक्ष कोणेच दिल्ले ना, कारण त्या उंचायेचें नेतृत्व मेळ्ळें ना अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. मधु दंडवते हांचे जन्मशती निमतान पणजे इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा सभाघरांत जाल्ले कार्यावळींत मुखेलमंत्री मुखेल सोयरे म्हणून रयताले. गोंय मुक्तीचो इतिहास फुडले पिळगे मेरेन पावोवपाचें उतर मुखेलमंत्र्यांनी हे वेळार दिलें. का कल्चर इज इन रिच कल्चर कदम काल से लेके शिवाजी महाराज के काल तक हमारे मुझे एक मौका मिला. मैं सिर्फ बता देता हूँ कि छत्रपति शिवाजी महाराज के कार्यकाल में जो उन्होंने मंदिर की पुनर्स्थापना की थी, वही मंदिर अपने सप्तकोटेश्वर नार्वेवाला मंदिर पुनर्स्थापन करने का योग मुझे मिला. वही मंदिर वैसा ही रिस्टोर करके पुनर्स्थापना उसका करने का कार्य जो छत्रपति शिवाजी महाराज ने 16th सेंचुरी जब से वो तब बनाया था, वही मंदिर हमने फिर एक बार रिस्टोर करने का इस सरकार ने हमारे ही कार्यकाल में हुआ. यही द रिच कल्चर एंड हिस्ट्री वी आर पासिंग ऑन टू अवर नेक्स्ट जनरेशन. ये सरकार का काम हमेशा के लिए चलता ही रहेगा. मधु दंडवते जैसे कि विचारसरणी जो आगे लेने के लिए मुझे लगता है कि आपके इस जन्म शताब्दी समारोह का जो मुख्य उद्देश्य है, इट इज द पॉलिटिकल आइडियोलॉजी आगे लेके जाने के लिए सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है. और डेफिनेटली वही लेके नेशन फर्स्ट इसी आइडियोलॉजी के साथ हम आगे जाएंगे. राष्ट्रीय तंत्रज्ञान संस्था म्हळ्यार गोंय NITचो नवो दीक्षांत सुवाळो दक्षिण गोंयांत कुंकळे NITच्या कॅम्पसात जालो. सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण इस्रोचे आदले अध्यक्ष आनी भारत सरकाराच्या अंतराळ विभागाचे सचिव डॉ. के सिवन आशिल्ले. ह्या सुवाळ्यात विद्यार्थ्यांक डॉक्टरेट, M.Tech तशेंच B.Tech पदव्यो दिल्यो. खासा कामगिरी केल्ल्या विद्यार्थ्यांक डॉ. के सिवन हांच्या हस्तुकीं भांगरा पदकां दिली. NIT Goa was established in 2010 with the vision of providing value-based education. The institute is striving hard to impart quality education to the youths of the country, and within a short time emerged as an institute taking part in the prime position in the educational area. Let me congratulate the entire NIT Goa for their achievements till whatever they get, and learn from failure, as I said, and work in present. Don't bother about past and don't worry about the future. Set a specific target and achieve it in step by step, and keep learning. Education is a lifelong process. Never ever think that you have learned it all and you know everything. The most important thing is trust yourself. Realize your potential of what we can do in life and achieve it flawlessly. The opportunity is literally in your hand and make the best use of it. Do it with great amount of passion and make yourself proud, make your parents proud, and make this country proud. It is also a moment of great honor for all of us to have with us today Dr. K. Sivan, who has kindly consented to be the chief guest of this occasion and will be blessing our young graduates. Dr. Sivan served as Secretary, Department of Space, Chairman, Space Commission, and Chairman, ISRO. We are deeply honored by your gracious presence at this convocation today, sir. Your presence will take all of us towards Chandrayaan, whose yatra has brought not only national pride but also a feeling of oneness among Indians and also all humans. Chandrayaan success also tells us, and in particular to our young students, that in spite of unsuccessful events in engineering, we shall continue to put our efforts, since sincere efforts will certainly bring success in the future. It further indicates that endurance and perseverance are the DNA of the engineering profession.
नागालँडाच्या कोहिमात केंद्रीय भलायकी मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडवीय हांणी नागालँड वैजकशास्त्र आनी संशोधन संस्थेचे उक्तावण केले. नागालँडात वैजकी शिक्षण सुविधा विस्तारपा खातीर केंद्र सरकाराच्या वतीन चालू आशिल्ल्या यत्नाची आनी वेगवेगळ्या येवजणेची माहिती मंत्री मांडवीय हांणी दिली. नागालैंड को अपनी फर्स्ट मेडिकल कॉलेज मिल रही है. एक केवल मेडिकल एजुकेशन का पर्पस को पूरा नहीं करता है, लेकिन जब मेडिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट यहाँ काम कर रही है, सारा नागालैंड की जनता के लिए, यहाँ के रेयर डिसीज के लिए रिसर्च करेगा, उसका सॉल्यूशन लाएगा, हमारे नागालैंड के यूथ को अपने ही स्टेट में मेडिकल एजुकेशन की अपॉर्चुनिटी दे रहा है. संवसारांतली सगळ्यात मोठी ई कोयर एकठांय करपाची मोहीम मडगांव दामोदर महाविद्यालयात सुरू झाली. लायन्स इंटरनॅशनल डिस्ट्रिक्ट 317 ही डंप ऑर डोनेट मोहीम हातात घेतल्या. ई कोयराविल्याचे हे मोहिमेत डिस्ट्रिक्ट 317 विभागात गोय आणि कर्नाटकाचो 2 पावंड्यांनी आस्पाव जाता. पर्यावरण मंत्री निलेश काब्राल, जिल्लो गव्हर्नर लायन डॉक्टर अल्ब्रिटो तशेंच दामोदर महाविद्यालयाचे उपप्राचार्य डॉक्टर एडविन बारेटो हांच्या हाजेरेंत मोहिमेक बावटो दाखयलो. 14 ऑक्टोबर ते 14 डिसेंबर मजगती ही मोहीम चलतली. फाटल्या वर्सा गोंयांत हे मोहिमे सकल 11 टन ई कोयर एकठांय केल्लो. शाळा, महाविद्यालया, उद्देग, ग्रामपंचायती, नगरपालिकांनी ही जागृती मोहीम चलतली. What I am trying to say is succeeded only because of the efforts of all the Lions Club, all of you. That is why we are here to promote this e-waste to be collected properly. As the company said that we try to get maximum from something. We buy a mobile of 14,000, 15,000, 20,000, 50,000, 1 lakh, and we are happy to get only 100 rupees back. So this should not be the psychological thing. You should see that this mobile or this instrument goes to the logical conclusion, that is in proper treating of e-waste. I have seen, when you see around a scrap yard, we find with them TVs, computers, old computers given to them. What they do is they take it and they bring what is best out of it for themselves. And what is not required from them, they just dump it there and create lot of problems in the earth. All this when it rains, the leachate goes inside the water and the water table, and that same water we consume. So let us be very instrumental as young friends. हणजूण थळाव्या लायन्स क्लबान हातात घेतिल्ल्या रस्त्याचे हॉट मिक्सिंगाचे काम शिवोलीचे आमदार डिलायला लोबो हांच्या हस्तुकी उक्तावण करून सुरू केले. थळावे पंच हे वेळार हाजीर आशिल्ले. सुमार 19 लाख रुपया खर्च करून रस्त्याचे हॉट मिक्सिंगाचे काम जाता. वेंचणुके वेळार दिल्ले उतर आपणे पाळे अशें आमदार लोबो हांणी सांगले. What is required for the benefit of the village केन्नाच ते ना म्हणिना. आता ते पासून सबस्टेशन आहा ते एक्सटेंड करपाकूय एनओसी दिली तेणे आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान. सो तेका चडान चड देव बरें कर. कितें ने रस्ते करतले एनीथींग हे ओनराची एनओसी जाय पडटा. आनी कितले पावटी हांवें कितले गांवचे ते कोमिंदात पळयल्यात, कोहेच दिनात आनी कसले रेस्ट्रिक्शन्स घालून हे ते. बट वॉट इज कोमिंदात? कोमिंदात इज प्लेस of belonging to the villagers and it should be used for the benefit of the village. That is what I feel. गोय आणि केरळाचे नेटबॉल पंगड फोंड्या खेळा संकुलात राष्ट्रीय खेळा सर्ती खातीर सराव करतात. गोंयांत जावपा आशिल्ल्या 37व्या राष्ट्रीय खेळा सर्तीत पयलेच खेप नेटबॉल खेळाचो आस्पाव केला. खेळाचो सराव करपा खातीर गोंय आणि केरळाचे बायलां पंगड फोंड्या खेळा संकुलात एकठांय सराव करपा खातीर आयल्यात. 37वो राष्ट्रीय खेळ गोंयांत 19 तारीख ते 9 नोव्हेंबर ह्या दरम्यान जावपाचे आसा. ह्या अनुषंगान देशांतल्या विविध राज्याची खेळगडे प्रॅक्टीस करतात. आपले द बेस्ट दिवपाचो तेंचो सातत्यान हार्डवर्क ते करतात. ताजे बरोबरूच आमचे गोंयचे वेगळे वेगळे डिसिप्लिन्स जे आसात तांची भुरगीं आपले दीस रात मेहनत करून
आज सातत्यान सराव करता असताना आम्ही पळयतात. ह्या सगळ्याक एज अ खेळा आणि युवा खात्याचो मंत्री आणि ऑर्गनायझर ह्या नात्यान तांकां हांव तांच्या एकंदरीत पार्टिसिपेशनाचें हांव वेलकम करतां आणि तांकां शुभेच्छा व्यक्त करतां. जी भुरगीं आज प्रत्येक जे कॉम्प्लेक्सीस आमी तांकां प्रिपरेशना खातीर दिल्ले आसात ते प्रिपरेशन ज्या वेळाचेर एक 2-3 दीस अशें म्हळ्यार ओवरलेस टेक ओवर करतले ते म्हळ्यार त्यांनी प्रॅक्टीस तुमी थांबयची न्ही. तुम्ही खंय तरी दुसरो अल्टरनेटीव वेन्यू सोदून काडून तुम्ही प्रॅक्टीस कंटिन्यूस दवरचे आणि आपूण जिखतलोच हो एक पॉझिटिव्ह मायंड सेट करून तुम्ही मैदानात उतरचे असे म्हजे परत एकदा ह्या खेळगड्यांक लाख लाख शुभेच्छा. आणि आता खबरापत्रात घेऊया आणखी एक लहानसोच विसव. ಕಡೆಯ ಕೈ ಬರವಣಿಗೆ ನಮ್ ತಾಯಿ ನಾಟೆ ಕುರುಪುಡನ್ ಕಾಪದ ಉಂದನ್ ಕಡಮೈ ಮಾಟಿ ಮಚೆ ಪಂಜಣಿಯ ಹೀರಾ ಜೇ ಮದಂ के याला ठेव सांभाळून तू माझ्या देशाची माती विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. गोंयांत नव्या कोविड दुयेंतींचो आयचो आंकडो शुन्यार आसा. राज्य भलायकी खात्यान सांजे जारी केल्ल्या म्हायती प्रमाण गोंयांत सक्रिय दुयेंतींचो आंकडो 7 पावलो. सप्तकभर नवे दुयेंती आनी सक्रिय दुयेंती शुन्यार उरल्यार भलायकी खातें परिस्थितीचो फेरनिया घेतले. ICC संवसारीक एका दिसाचे क्रिकेट वस्तादपण सर्तीत आयज भारत आनी पाकिस्ताना मजगती खेळ जाता. अहमदाबादात नरेंद्र मोदी मैदानाचेर खेळ दनपारां सुरू जालो. भारताचो मुखेली रोहित शर्मान कुरुबावलो जिखून आदी गोलंदाजी घेतली. आयच्या खेळात पाकिस्तानान सगळे गडे वगडावन 191 धांवड्यो काडून 192 धांवड्यांची मोख भारता मुखार दवरला. निमाणी खबर हातात आयली तेन्ना भारताचे 2 गडे बाद जावन 100 धांवड्यो जाल्ल्यो. आयच्या पंगडात भारतान एक बदल केला. ईशान किशनाच्या सुवातेर आघाडीचो फलंदाज शुभमन गिल फिट जावन परत पंगडात दाखल जाला. आतां मेरेन आपापले दोनूय खेळ जिखून भारत आनी पाकिस्तान आयज तिसरे जैत जोडून जैताची हॅट्रिक करपाच्या ध्येयान मैदानाचेर देंवल्यात. मात संवसारीक क्रिकेट करंड सर्तीत भारताची बाजू पाकिस्ताना परस जड आसा. संवसारीक क्रिकेट सर्तीत भारत पाकिस्तान आतां मेरेन 7 फावट एकमेका आड झुजल्यात आनी 7य खेपे भारत जिखला. आणि आता पळोवया आयचे तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केला ते प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 33.1 सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23.2 सेल्सियस इतलें नोंद जाला. आणि आता खबरो सोंपोवच्या आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुंबय जावपी आंतरराष्ट्रीय ऑलिंपिक समितीचे 141व्या सत्राचे आयज करता उक्तावण. केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर जातात वांटेकार. संवसारभरातले खेळामळावेले प्रतिनिधी वांटेकार. नवी दिल्लीच्या यशोभूमीत भारताचे G20 यजमानकेत संसदीय पीठासीन अधिकाऱ्यांच्या P20 परिषदेचो समारोप. परिषदेत जोड निवेदन घेतले मानून.
इस्रायलात शिरकल्ल्या भारतीयांक मायदेशात परत हाडपा खातीर भारताचे ऑपरेशन अजय सुरू. 235 भारतीयांक घेवन दुसरे चार्टर विमान नवी दिल्लीत. भारत श्रीलंके मजगती जलदगती फेरी सेवा 150 प्रवाशांक व्हरपाची ताक. दोनूय देशांमदी संबंध घटमूट करपी मैलाचो फातर प्रधानमंत्री उलयले. भारताचे G20 यजमानकेत मोरोक्कोत जाल्ल्या अर्थमंत्री आणि केंद्रीय बँक गव्हर्नरांच्या गटाच्या बसकेत क्रिप्टो चलनाच्या नियमनाविशीं दिशादर्शक आराखडो मंजूर. आणि ICC संवसारीक एका दिसाचे क्रिकेट वस्तादपण सर्तीत आयज भारत आणि पाकिस्ताना मजगती जाता खेळ. पयली फलंदाजी करून पाकिस्तानान भारता मुखार दवरला 192 धांवड्यांची मोख. आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रात. तो मेरेन नमस्कार.